पागयोन पावलून कोळसकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ता बाराबोर तुमी पुनर्जिवन जाल्यांत म्हणटोच सोर्गीच्या वस्तूचें जावं दी तुमचें ओत्रेक. थंय सरकार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. तुमची चिंतना सोर्गीच्या वस्तूंचेर आसूं दी, संवसारांतल्या वस्तूंचेर न्हय, कारण तुमी मेल्यांत आनी तुमचें जिवीत क्रिस्ता बाराबोर देवा सोवें लिपलेलें आसा. तुमचें खरें जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त, आनी तो दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमी ताचे बाराबोर दिश्टी पडटल्यात आनी ताचे मोहिमेंत तुमकां वांटो मेळटलो. त्या पासत संवसारीक खोश्यो तुमी मारून उडोयात. कामचार, मेळेपण, पातकाची ओड, खोट्यो वंडोवण्यो, आपस्वार्थ. हो आपस्वार्थ म्हणल्यार कुड्ड्या देवाची पुजा. असल्या वस्तूंक लागून देवाचें आयकनात तांचेर देवाचो क्रोध देंवता आनी ताचे बाराबोर तुमी जियेतल्यात तेन्ना असली खोटी कर्तुबां तुमी करतल्यात. पूण आतां हें सगळें तुमी सोडून दिवच्याक जाय. राग, क्रोध, विकोटाय, चाल्यो आनी मेळे उलोवप. एकामेकाक केन्नाच फोटी मारिनाकात, कित्याक आदल्या पातकी सोयबांक आनी ताचे कर्तुबांक पात करून तुमी नवे मनशां जाल्यात. आपली पूर्ण ओळख मेळ्ळो पर्यान ह्या नव्या मनशाक तोच रचणार परतून परतून आपल्या सारकेचो नवो करीत आसा. हातून ग्रीक आनी जुदेव, सुनोत केल्ले आनी सुनोत ना केल्ले, पोरकी आनी सितियानी लोक, गुलाम आनी स्वतंत्र मनीस असले वेगळोचार आनीक नातूच. एकलोच क्रिस्त आसा, तोच सोगोत आनी सोगतांतूच तो आसा. देवाचें उतोरें, देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. दिसान दीस तुका दिन वाचता आनी थांबो नासतना तुजी नांवाची स्तुती करता. सर्वेस्पोर कितलो थोर आनी वंदिवंत, ताचे थोरायचो थाव घेवंक नजो. सोबाब, सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. तुवें रचल्याय तें सगळें तुका दिन वाचूं सर्वेस्पोरा. तुजें भक्त तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटकीची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. सोबाब, सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. अशें सगळ्या मनशांक तुजी कर्तृत्वां, व्हडती कर्तृत्वां आनी तुजे राजवटकीची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज, पिळगेचे पिळगेक तुजी राज पदवी तोखता. सोबाब, सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सर्वेस्पोराक जोय जोय, सर्वेस्पोराक सर्वेस्पोराक जोय जोय, सर्वेस्पोराक सर्वेस्पोराक जोय जोय, सर्वेस्पोराक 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 जोय जोय. सोमी म्हणटा, खुशाल जावन उडयो मारात, कित्याक मोटी व्हडली मजुरी तुमकां स्वर्गार मेळटली. सर्वेस्पोराक जोय जोय, सर्वेस्पोराक सर्वेस्पोराक जोय जोय, सर्वेस्पोराक सर्वेस्पोराक जोय जोय, सर्वेस्पोराक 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 जोय जोय. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. दोळे उबारून आनी आपले सिसांक पळोवन जेजून सांगलें, गरीब ती तुमी सुभागी, कित्याक देवाचें राज तुमचें. आतां भुकेल्यान ती तुमी सुभागी, कित्याक तुमकां देव दादोशी करतलो. आतां रुदोन करतात ती तुमी सुभागी, कित्याक तुमी हांसूंक पावतल्यात. मनशाच्या पुताक लागून तुमचो द्वेस करीत आनी तुमकां सुबेंतलीं भायरायतीत तेन्ना तुमकां अपमानीत आनी वायट म्हणून तुमच्या नांवाचेर शिराप घालीत तेन्ना तुमी सुभागी. त्या दिसा तुमी खुशाल जावन उडयो मारात, कित्याक मोटी व्हडली मुजुरी तुमकां स्वर्गार मेळटली. तर ताच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक तशेंच केलें. पूण तुमी ग्रेस मनशांनो, तुमचें कथा, कित्याक तुमचें सूख तुमकां आतांच मेळ्ळें. आतां दादोशी आसात ती तुमी, तुमचें कोटा, कित्याक तुमी उपाशी आसतल्यात. आतां हांसतात ती तुमी, तुमचें कोटा, कित्याक तुमी रडटल्यात आनी रुडोन करतल्यात. सगलो लोक तुमचें बरें उलयता तेन्ना कोता कोटा तुमचें, कित्याक तांचे पुर्वज कुड्ड्या प्रवाद्यांक तशेंच करताले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ, गरीब ती सुभागी, कित्याक देवाचें राज तुमचें. नियाळाक आदार. आयज ह्या संवसारांत गरीब काळजाचीं कोण? जेजू उक्तेपणी आनी सरळ उतरांनी आपल्या सिसांक आनी लोकांक शिकोवंक सोदता. गरीब म्हणल्यार देखीक कुटुंबांत म्हज्यान फटयनासतना भाटाची वांटणी नितीन करूंक जाता. म्हज्यान आमच्या घरांत वावर करतल्या किर्यादांक फटयनासतना नितीन मजुरी दिवंक जाता. घोवाक वा बायलेक फटोवन हांव दुसऱ्यांची संबंदां जियेतां. समुदायांत म्हज्या घरची उदकाची पावणी शेजाराक कश्ट जायना तशी बांदून हाडूंक जाता. म्हज्यान जाता जाल्यार वाट रूंद करून दुसऱ्यांक रस्तो सोदूंक जाता. शेजारी मरतूच न्हय, जिवो आसतना बरें उलोवंक जाता. वावराचे स्वातेर म्हज्यान दुडू घेनासतना दुसऱ्यांची कामां नितीन करूंक जाता. फायल म्हयन्या म्हयन्या धरून दुसऱ्यांच्यो राग काडचे बदलेक बेगीनूच सूय मारून काम करूंक जाता. नीत मागतल्यांक फटयनासतना कोर्टांत सारकी नीत दिवन आरोप सांबाळूंक जातात. दोन वाटो आमचे फुडें आसात. अशीर वाट बरें करची आनी रूंद वाट आमचो फायदो पळोवन दुसऱ्यांक फटोवपाची. गरीब ती सुभागी, कित्याक सर्गीचें राज तांचें. हे दोन रस्ते आमचें जिवीत खुणायता. खंयची वाट हांव धरूंक सोदतां? तर आयज आमचो थाराव जावन दी, म्हज्या पेल्याच्या जिवितांत आमी देव बावाटाची आनी देव भरवसाचीं किरणां फांकोवंक वावुरया.